Psalm chapter 51 verse 10 to 12. एक निर्मोळ काळीस म्हाका रसून दी, देवा एक नवो तिरोत्मो मुजे भितर घाल. तुजे मुखलो काढून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्रत्मो मुजे कडसो काडी नाका. तुज्या सडवणेचो संतोष परतून म्हाका दी. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी असल्यार ती हिमा बरी धवी जातली, ती रक्ता वर्णाची असल्यार ती कापसा बरी धवी जातली. Genesis chapter 12 verse 1 to 3. सरेस्परान अब्राहमाक म्हळें, तुज्या देशांतलो तुज्या दायजा गोत्रा मदलो आनी तुज्या बापायच्या घरांतलो भायर सर आनी हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. हांव तुजे तावन एक व्हड परसा उपसयतलो, तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलो आनी तुजें नांव वर्ते करतलो आनी तूं जातलो एक आशिर्वाद. तुजेर आशिर्वाद घालतल्यांचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, तुजेर शिराप घालतल्याचेर हांवूय शिराप घालतलो. संवसाराची सर्व राष्ट्रां तुजे उदाशी आपणाचेर आशिर्वाद मागतलीं. Genesis chapter 18 verse 22 to 24. ते दोग मनीस थंय तावन सोदोमाच्या वाटेन गेले, पूण अब्राहम सर्वेस्परा मुखार थंयच उबो रावलो. अब्राहम सर्वेस्परा सरशी वचून विचारी लागलो, खोट्या सांगाता नितीवंत सोय तूं नाश करताय? चिंत्या, शहरान 50 नितीवंत मनीस आसात जाल्यार तर सगळ्या शहराचो तूं नाश करतलोय? आनी तांतू आसलेल्या 50 नितीवंत मनशाक लागून ते वाटोवचो नाय? Exodus chapter 33 verse 11. एक मनीस आपल्या इश्टा कडेन कशें उलयता तशें सरेस्पोर मोयचे कडेन मुखामुखी उलयतलो. दैवीक नियाळ्याची उतरां. Psalm 100. पृथ्वेच्या सर देशानो संतोषान सरेस्पराक गितां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पोर एकलोस देव म्हूण वळखून घेया, ताणें आमकां रचल्यान. ताच्या अधीन आमी आसाव, आमी ताची परजा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुतिगितां गावन ताच्या आंगणान येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो ससनाक तकता ताचो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण.